सीआरझेड कायद्याचे उल्लंघन करून झाडां कापून व्हडव्हडल्यो इमारती बांदतात आणि ह्यो इमारती बांदपाक सरकार परवाने दिता अशें म्हणीत गोंय पर्यटन विकास महामंडळाचे अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांणी राज्य तशेंच केंद्र सरकाराक दोश दिला. दर्यादेग नितळसाण जागृताय कार्यावळीक आमदार सोपटे उलयले. ह्या जागृताय मोहिमेक झेंडो उबोवन आमदार सोपटे हांणी उक्तावण केले. तांच्या वांगडा हे वेळार मोर्जी पंचायतीचे सरपंच तशेंच हेर पंचायत सदस्य हाजीर आशिल्ले. दिसता की डिपार्टमेंटां आसात, एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आहा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आहा, बाकी सगळीं डिपार्टमेंटां आसात. पण ज्या पद्दतीन सीआरझेड वन विदीन 200 मीटर फ्रॉम हाय लेवल, CRZ 2 म्हणजे 500 मीटर्स अवे फ्रॉम द भरती रेषा आसा पळय, थंयच्यान आज जर पयले सर्रास खंयचे खंय ती CRZ आसा व ना हेच कळना. विदीन CRZ 1 50 मिटरांच्या अंतराचेर मोठी मोठी कन्स्ट्रक्शनां येतात. हांव कोणाक ब्लेम करिना, हांव ब्लेम करतां आमच्या सरकारांक, केंद्रांतल्या सरकारांक तशें राज्यांतल्या सरकारांक, कारण तांची जबाबदारी आसता. परमिशन दिता आसतना, NOC दिता आसतना तेजे बाबा कायद्याचो विचार करप ना, कायद्यान बसता ना. आज सर्रास मोर्जेन जर पळयले, मांद्र्यान पळयले, हरमला पळयले, जाल्यार जो तो दिल्ली वसून येता आनी खंयच्या हरियाणासून येता, पंजाब वसून येता, सांगता आमचे कडेन सगळीं एनवायरमेंटल लायसन आसात. आपूण कोणाचो कोण भाचो, होम मिनिस्टराचो पुतण्यो, दुसरो म्हणटा आपूण होम मिनिस्टराचो भाचो, अशीं वेगवेगळीं नांवां सांगून खरें म्हणशी जाल्यार आमी गांववाले मोर्जेचे आसो, मांद्र्याचे आसो, हरमल, हांचेरी जागृत आसपाक जाय. आमी ओपोज करपाक जाय, कारण ते कन्स्ट्रक्शन करतले, 4 पैसे जोडटले आनी वयतले. पण हे भौगोलीक विचार केलो आनी जर आमचो पर्यावरणाचो जर विचार केलो जाल्यार तेचे वायट परिणाम हे आमकां भोगचे पडटात. आनी हाच्या फुडें जर तशेंच जर उरलें जाल्यार म्हाका दिसता हे परिणाम इतले व्यापक जातले आनी तेचे हानिकारक जातले, आमच्या जिवाक धोकादायक जातले. हाच्या खातीर आमी सिरियसली प्रत्येक गोंयच्या नागरिकान, हांव म्हणिना देशाच्या, प्रत्येक गोंयच्या नागरिकान विचार करपाची गरज आसा. पयलीं आपूण ओपोज करपाक जाय, नथींग डुईंग. तूं कोणाचो कोणतो म्हाका लागलें ना, म्हाजो गांव म्हाका मोठो, म्हाजो गांव मांद्रे आसूं, हरमल आसूं, मांगमोर्जे तो म्हाजो मोठो. तूं कोण खंयच्या होम मिनिस्टर आसूं, कोणाचो प्रायम मिनिस्टर आसूं, कोणाच्या मंत्र्याचो आसूं, ते आपणाक पडलेलें ना. प्रामुख्यान पंचायती ते हांव सांगतां, पंचायतीन पयलीं म्हणजे जेन्ना येतात तेंकां चाबूक लावपाक जाय. हांव म्हणिना तुमचेरय कोणाचो ना कोणाचो प्रेशर आसता, पूण हांव ठामपणे सांगता ह्या मतदारसंघाचो आमदार गेली 2 वर्सां आसा, 2 वर्सां जाली, पण खंयच्याच पंचायतीक हांवें फोन करून सांगना, सरपंचाक सांगनाका, पंच मेंबर सांगना, बाबा तूं कोण तरी म्हाजे आशिल्लो तेका तूं खंयचे तरी परमिशन दी. आनी हाचे फुडें सांगचो ना, जेन्ना आपूण क्लीन आसता तेन्ना हांव सांगूं शकता, उलोवं शकता. पण ही जर आमी जर जस्ट निग्लेक्टेड जर केले जाल्यार आज जे परिणाम आमी भोगता तेजे आणखीन वायट परिणाम आमकां भोगचे पडटा. फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज गव्हर्नमेंट इंडिया हॅज अनाउंस द स्वच्छ निर्मल तट अभियान इन द एंटायर कंट्री इन ऑल कोस्टल स्टेट. इन गोवा वी हॅव आयडेंटिफाईड 6 बीचीस, दॅट इज मोर्जीम, बागा, अंजुना, वेलसांव, बाणावली अँड पाळोळे बीच. सो दीज 6 बीचीस आर टुडे अंडर गोईंग स्वच्छ निर्मल तट अभियान for the National Green Corp Program Eco Club. We have identified 2 schools from Morjim, that is Vidya Prasarak High School and Peter Alvarez High School, and about 250 students participate today in the program.